सप्टेंबराच्या 4 तारखेक बिट्स पिलानी गोवा कॅम्पस हांगा एकटो यंग भुरगो स्टुडंट ऋषी नायर हेका हेजी बॉडी जी आसा ती बिट्स पिलानीच्या एक रुमान गावली आनी ते जाल्या नंतर आमी पळयता की गेल्या त्या 10 म्हयन्या भितर ऑलमोस्ट 5 बॉडीज म्हळ्यार 5 जाण भुरग्यांक मरण आयिल्लें आसा बिट्स पिलानी कॅम्पसान. आनी एवरी टायम आमी हेज्या बाबतीन इन्वेस्टिगेशन सारकी जावपाक जाय म्हणून डिमांड केल्लो आसा, एसेंब्लीनूय केला आनी तेजे पयलूय केल्लो आसा. पूण हो सरकार जो आसा तो आपणाचो हात हातीर दवरून ओग्गी बसलेलो आनी आतां जो कालच्या हितून रिपोर्टान येयल्लें आसा, जो टेस्ट रिपोर्ट जेन्ना चॅक केलो तितून कळोन येयल्लें आसा की 3 तरेचे ड्रग जो आसा तो तेजे वॉमीट जी आसा म्हणल्यार जो वकला तितून ते गावल्ले आसा आनी हितून क्लियर जाल्लें आसा की ह्या ज्या कॅम्पसान, ह्या जो व्हडलो कॅम्पस जो आसा त्या कॅम्पसान पूर्णपणान ड्रग्स सप्लाय हो जाता. आनी हेजे पयलू पासून आमी कितलेशे फावट ह्या ड्रग्साच्या बाबतीन मुखेलमंत्र्याक सांगलेलें, एसेंब्लीन बसून आमी स्टेटमेंट केल्लो की होच कॅम्पस न्हू, अशे कितलेशे कॅम्पस आसा, स्कुलींग कॅम्पसीस आसा, हितून बसून ड्रग्साची सप्लाय जाता. पण हितून आतां एकूच कळोन येता की हो जो बीजेपी सरकार आसा हो टोटली अपयशी ठरलेलो आसा हेजेर स्क्रुटिनी करपाक, हेंचेर इन्वेस्टिगेशन करपाक आनी एक्शन करपाक. कारण कितें आसा, कंटिन्युअसली 5 जे भुरगे बिट्स पिलानीन पिड्ड्यार जाल्ले आसा अशे बाकीचे कडेनूय जावपाक शक्यता आसा आनी कितें जाता आसतलें तेंय आमकां खबर ना. पण हेज्या बाबतीन हो बीजेपी सरकार प्रत्येक गोंयभरान स्कुलां जीं आसा, जावं एड्युकेशनल कॅम्पसीस आसा, ह्या कॅम्पसीचेर इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आसा. आमी डिमांड करता सरकारा कडेन की जाता इतले बेगीन हें इन्वेस्टिगेशन पुराय करपाचें आनी अशें हातीचेर हात धरून बसपाचें न्हू, कित्याक ड्रग्स जो आसा ही कीड आसा, ही कीड प्रत्येक गांवागांवांनी पावली आनी एड्युकेशन इन्स्टिट्युशनान पावली जाल्यार फुडें जावन आमचे गोंयचे भुरगे जावं तरणाट्याचे फ्युचर जे आसा ते काबार जातले. मुखेलमंत्र्यान हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसा, कित्याक हेज्या पयलू तो म्हणटालो अशें कांयच ना, तुमी बेश्टे उलयता. मात आतां हें प्रूव जालां की हो बीजेपी सरकार जो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या अंडर जे पुलीस डिपार्टमेंट आसा, ह्या डिपार्टमेंट इन्वेस्टिगेशन करपाक, प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करपाक आनी तेंचेर एक्शन काडपाक, कित्याक तो ड्रग्स जो आसा तो भितर कसो पावलो हेजेर एक्शन हाडपाक, नियंत्रण दवरपाक लागून फेल जाल्लो.